आता हांव म्हापसा आहा मार्केटान आनी आमी गणपती पुजता थंयसर आहा आनी थंय माटोव घातलेलो आहा पळय आनी त्या माटवांचेर आहा आमी आनी फुडल्यान आमची शकुंतला आहा. शकुंतला आनी आमच्या आतां फुड्यान आसा कावन्सिलर आमचो बाबा साईनाथ राऊळ आनी म्हापसा हेजो चेअरपर्सन तो हेजो तेका आतां मार्केटचो चेअरपर्सन तेका आतां आमी विचारुया की हो आतां तुमी मार्केट आतां आमचो हेजे बसयला पळय माटोळीचे सामान घेवन बी आनी तेंचो तुमी आतां सोपो घेतलेलो तेजेर तुमचें कितें आहा भाश्य हेजेर उलोवपाचें. एक्चुली तुम्ही जर पळयले जाल्यार म्हाका दिसता माटोळीचे सामान जे आसा ती रेट कितली आहा पळय ते एक्चुली चॅक करपाची गरज आसा. त्या भायर जे जरी असले जाल्यार चीफ मिनिस्टरान प्रमोद सावंतजी यांच्यांनी जेन्ना असेंब्लीन सांगले त्या प्रमाणे पळोवपाक गेले जाल्यार आमी म्हापसा म्युनिसिपालिटीन एज पर जागो जर पळयलो जाल्यार एक 250 ते 300 रुपया चार्जीस पर जाता एक्चुली पळोवपाक गेल्यार. पण ते सोपो म्हणून न घेता एक मिनिमम अमाउंट एक गार्बेजा खातीर म्हणजे गार्बेज फीज अशें आमी फक्त 70 रुपीज पर डे तांकां चार्ज केल्लेले आसा. म्हणजे सोपो जर केलो जाल्यार 250-300 रुपया पर डे वयता ते आमी 70 रुपीज पर डे एक गार्बेज टॅक्स. कारण तुमी पळयता आसतले शॉपकिपर्सांक खबर आसतले किंवा हांगासर लोक जे भोंवतात आमचे म्हापशेकार तांकां खबर आसतले की जेन्ना माटोळी वयता तेन्ना कितलो कचरो आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा जो आमकां म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स ट्रक हे ते सगळे घालून काडचो पडटा. हे म्हाका दिसता हांवें सांगपाची गरज ना, प्रत्यक्ष तुमकां खबर आसा एज अ वेंडर म्हणून एज अ शॉपकिपर म्हणून तूं हांगासर आसा एज अ म्हापशेकार म्हणून आसा सो तांकां खबर आसतलें म्हणून मिनिमम चार्जीस सोपो न्हू. सोपो जर घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता 250-300 रुपया पर डे वयता. एक 70 रुपीज फक्त एक गार्बेज टॅक्स म्हणून आमी तेंचे कडल्यान गार्बेज फीज म्हणून घेतलेली आसा. आतां रसीद हेणी दिला न्हू ती सोप्याकारान दिल्या हय सो आमी तेका ते कलेक्ट करपाक लायिल्ले आनी अशें तुमचो गार्बेज दुसरो व्हरता न्हू. हय ना एक्चुअली तोच कलेक्ट करता आतां गार्बेजूय तेकाच दिले आमी कलेक्ट. हय हय आतां तुवें उलयलो त्या प्रमाणे हो आतां गार्बेज म्हणून घेता म्हटलो तुवें बरोबर आसा. हो कसो आसा हे आमचे वर्साकच्यान एक 4 दीस लोक येतले तसोच आतां डेलीच्या शुक्रारा भायले बाजार घेवन येतात पळय टोमाटा म्हण बेळगांवचे तेंचेर कितें हे केला तुमी तेंचेर एक्शन कितें तेंचो एक्चुअली पयशे जाल्यार एक सांगता की आमी पळयता की तुमी तुमचे ऑफिस आहा फाटल्या त्या सायडीक थंयसर डम हातून पासून आतां आमी गेल्ले थंयसर डम आसा तो डम ते हेचो की टोमाटा हे ते सगळे तो बाजार तो घाण काडपाक तुमकां थंयसर एकदा 4 दीस लागता कित्याक खूब आसता तो हांव तुमकां लेबरांक बी ब्लेम करिना पण तेंचेर तुमचो तालमील कितें आहा तो सांगचो. पळय कशें आसता प्रत्येक गोष्ट थियरीन उलोवप डिफिकल्टी आसता आनी प्रॅक्टिकल करप आनी तेची डिफिकल्टी कितली आसता ते म्हाका दिसता ग्रावंड लेवलाच्या मनशाक प्रत्येक जो मनीस त्या कचऱ्यान हात घालता ताका खबर आसता. आनी तो मनीस जो आहा तो एक वर्कर म्हणून आसलो लेबर म्हणून आसलो जाल्यार तो मनीसूच लास्टाक तेकाय फॅमिली आसा. आनी इतली घाण आमी पळोवपाक तुमकां मेळटा आसतली कारण रातचे जर तुमी मार्केटान येयशात म्हाका दिसता हांव शेखर युट्यूब चॅनल जे आसा ताका मुद्दम तेच्या माध्यमांतल्यान सांगता रातचे जर तुमी येयशात 12 सुमार जाल्यार तुमकां फूल मार्केट क्लीन दिसतलो आनी परत जर दुसरे दिसा येयत जाल्यार कचरो आहा पळय तो आहा तो दिसतलो. हेचो म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीक दिले किंवा म्युनिसिपालिटीक ब्लेम करून किंवा आमचे हेका स्टाफ आहा तांकां ब्लेम करून चलचो ना. हे प्रत्येक वेंडरान किंवा प्रत्येक भाजीवाल्यान प्रत्येक वेंडर्स कोण फ्रूट आहा कितें आहा तेंच्यांनी चिंतपाक जाय. तरी आमी व्हरपाचो प्रयत्न करता जाता तितले पण सद्या कितें आहा चवथीच्या हेच्या कारणान सगळे म्हणजे आमकां सगळे सिस्टमॅटिकली पयलीं पळोवपाक जाय त्या खातीर सद्या मातशें स्लो प्रोसेस चल्लेलो आहा. पण जाता तितले बेगीन आमी क्लीन करतले आनी तुमी फीज जे म्हटले हांव मान्य करता खूब कमी गार्बेज फीज आहा तांकां शुक्रारा बसता तांकां सुद्दां कारण हांवें ते दीस नोट केले जेन्ना आमी मार्कींग करताले पळय त्या दिसा आमी नोट केले आनी इतली फीज कमी आसून गार्बेज आमी पळयता म्हाका दिसता 2-3 ट्रक भरून वयता. सो त्या खातीर येता ते कावन्सील मिटींग हांव रिक्वेस्ट करतलो की गार्बेज फीज आहा ती वाडोवची जेणे कारणान म्हाका दिसता ते मिनिमम इतले घेवन इतलो गार्बेज व्हरप खूब हे जाता कारण धंदो हांगासर येतात भायले चडशे येतात म्हापशेचे जोडून भायले चडशे येतात आनी धंदो करतात तेंचे पोट भरता. हांव कांय म्हणना कारण पोटा खातीर प्रत्येक जाण धंदो करता पण लास्टाक म्युनिसिपालिटीचे तेंच्यांनी विचार करपाक जाय किंवा ते वर्कर्स आहा तेंचेय विचार करपाक जाय. आपली एरिया करप भायर उडप आनी वचप हे न करता ते तेंच्यांनी विचार करपाक जाय. त्या भायर आमी JK लायन पळयता तुमी आसतले जे कपड्याचे स्टोर आसा तेंचे कडेन जर रातचे पयले जाल्यार तेंच्यांनी प्रत्येक सगळे म्हणजे कपडे हे जावन आपले सगळे प्लास्टीक हे ते सगळे रस्त्यार उडयता.
तेच मागीर वयता वाऱ्यान ते आनी चॉकअप जाता आनी पावसान परत प्रॉब्लेम जाता. सो ते न करता एका पिशवेन हांव कितें म्हणटा तुमचे आसा न्हू कितें तें एका पिशवेन मानान तुमच्या हेचे कडेन दवरा, सगळें इझी जातलें काय ना. कारण जेन्ना सपोर्ट आमकां वेंडरांचो मेळटलो तेन्ना म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीक एक मजा येतली खंय तरी वर्कराक काम करपाक आनी तेच्या प्रमाणे सगळें सारकें जातलें. ते बरोबर आहा तुवें. अशेंच आमी कित्याक आमी पळयता तुवें म्हटलें तशें की वेंडर्सान आहा पळय आनी शॉपकिपर आमचे आहा पळय तेंच्यांनी आपापलो कचरो एकी कडेच दवरपाचो आनी तो बरो बांदून दवरपाचो. आनी हितूर कितें जाता थोडे बांदून दवरता न्हय, कुत्री गायो आसता पळय ते फोडटात खाता, आनी बरोबर. आख्खे सगळे हे उडता. इवन तुवें आतां म्हटलें तसोच आतां JK व्हायना ते वलताक थंयसर तो तुमी तो प्लांट केला थंयसर पयशे जाल्यार हांव राती येयल्लो थंय अक्षरशः घाणी पडलेली आसता. हांव तुका हेजो हेजो बाजाराचो चेअरमॅन म्हणून हांव तुका रिक्वेस्ट करता की तो येता तो तुमी पयलो लिप कर. जेन्ना तुमी लोक एंटायर म्हापसा जाता पळय तेन्ना ती घाण पळोवपाची पडटा पयली आनी अक्षरशः थंय घाणी पडलेली आसता, किडे पडले. तेजेर तुम्ही आता प्लांट करून सुद्धा तो हांव तुका सांगता काय फायदो ना. ती घाण उडयता ती उडयतात. आनी हांवें हेच्या शेखर युट्यूबाच्या चॅनलांच्यानूय तेन्ना तुमकां सांगलेले की तुम्ही त्या स्पॉटार कॅमेरा बसय. ते तुम्ही कित्याक बसोवंक सोदिना? हो म्हाका एक पयलो मुद्दो पडटा, तो तुम्ही कित्याक बसोवंक सोदिना? कॅमेरा इज अ सेकंडरी, पण पयलीं तुका हांव सांगता पयलीं जो स्पॉट आसलो तो सारको म्हाका दिसता वर्स्ट कंडिशन आसलो. पण आतां जे प्लांट केल्लो तेतून जाता तितलें सेग्रिगेशन आमचें थंय चालू आसा. तरी सुद्दां रातचे आफ्टर कलेक्शन जातकूच हांगासर येवन कचरो उडयतात, प्लास्टीक उडयतात किंवा पोटल्यो हाडून उडयतात. हितून जबाबदारी म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटी ना, हे प्रत्येक लोकांनी जबाबदारी घेवपाक जाय किंवा सरावंडींग कोण आहा तेंच्यांनी हें करपाक जाय. सो हे पयलीं प्रत्येक मनीस जेन्ना चिंततलो पळय तेन्ना सगळें सारकें जातलें. आनी दुसरी गजाल कॅमेरा जे आहा पळय तेचे आमचे ऑलरेडी चालू आसा, आमचो रिक्वेस्टूय केल्लो आसा आनी कॅमेरा बद्दल आमचे हे चालू आहा. कारण पळय कशें आसा डायरेक्ट पेमेंट करप आनी हाडप हे आमचे कडेन ना. कारण गव्हर्मेंटाचे सेपरेट आसता रुल्स, त्या प्रमाणे आमकां तो प्रोसिजर आहा तो लेंदी मातसो वयता, पण तेचे प्रमाणे करचें पडटा. कित्याक हो हांव तुमकां प्रत्येक फावटी हांव मुलाखत दिता पळय तेन्ना तुमकां प्रत्येक हांव म्युन्सिपालिटीक सांगता की तुमी कॅमेरा बसयात, जेणे करून तूं म्हणटा तो बरोबर तुमकां प्रोसिजर आसता पण तुमी तो फास्ट प्रोसिजर तडीक लावंक जाय. जेणे करून आतां फाल्यां सकाळी तुमी परत काडटा, परत हांवें उडयलो सकाळी फुडें थंय डम जाता. हेजेर आतां फाल्यां एक हांवें उडयलो हांव कॅच जालो न्ही, म्हाका तुमी फायन दिया एक बाबा 1000-2 म्हाकाय दुसऱ्यांकूय कोणाक अरे 5000 मेळ एका पोटल्याक लागून पळय. हेजेर तेका लागून हांव तुका सांगता 101% की हो गार्बेजचो इश्यू चडीक कमी जावचो ना जाल्यार पळय म्हणून. हेजेर तूं गंभीरपणे जर तूं मार्केट चेअरपर्सन म्हणून हांव तुका रिक्वेस्ट करता की तुवें हो तडीक लावचो आनी हेजेर म्हाका तुजें आश्वासन जावचें. बरी गजाल. म्हाकाय दिसता की म्हाकाच न्हू तर प्रत्येक म्हापशेकाराक दिसता आसतलें की एंट्रन्स आमचो बरो आसचो. आनी म्हाकाय दिसता एज अ चेअरमॅन म्हणून सोड, कारण मार्केट चेअरमॅन हे जरी आसलो तरी एक म्हापशेकार म्हणून म्हाकाय दिसता आनी त्या प्रमाणे हांवूय प्रयत्न करतो जाता तितलो. आनी हांव आमच्या मिटिंगेक घालून डिस्कस करून जाता तितले बरें करपाचो प्रयत्न करतो. कारण पळय कशें आसा आश्वासन सगळें दिता पण जेन्ना जाता पळय तेन्ना सारकें. सो आश्वासन दिलें म्हणून जायना, म्हाका दिसता आमी करून दाखोवया आनी मागीर उलोवया. बरोबर तेच म्हणजे तूं तडीक लाय. हेजो तूं यंग आहा डायनेमीक आसा आमच्या भशेन, तुवें तो तडीक लावचो. कित्याक आमी म्हापश्याक तुवें आमचे लोक आमकां येता अरे म्हापश्यान कित्याक आमी मागीर तांकां तोच प्रश्न विचारता. ही घाणूच म्हणटा, ही घाणूच पळोवपाची आमकां लज दिसता म्हापश्याकार म्हणपाक. तेन्ना हेजो तूं म्हापश्याकार आनी तूं एज अ कावन्सिलर म्हणून तुका रिक्वेस्ट करता की तुवें हो प्रश्न तडीक लावचो म्हणून. येस, करून हे करूया. थँक्यू.